हॅलो, येवकार म्हज्या चॅनलाचेर कोसिना एंड एस्पोलिना आनी आयज आमी पळोवया ग्रीन सार्दीन करी. ती म्हणल्यार ग्रीन ताल्ल्यांची कोडी कोकोनट मिल्क घालून सामकी बेस्ट लागता. ट्राय करपाकूच जाय. सो ही कोडी करपाक आमकां जाय पयलीं मिक्सरान हाफ बांच कोथमीर, तेचे उपरांत हळदी पिठो, गार्लीक, जिरें, थोडेशे लवंग, मिरयां, तिकी आनी आलें. सो आतां मिक्सरान सगळें ॲड करुया आनी सगळें डिटेल डिस्क्रिप्शनान दितलें. आनी तातूंत आमसानाक लागून आमी घालतलीं तोन्नो मँगो. सो तितून बरो टेस्ट येतलो आनी करेकूय मातसो थिकनस येतलो जेन्ना तूं मँगो घालता तेन्ना. आनी फॉर स्पायस आमी ॲड करतलीं तन्यो मिरसांग्यो ग्रीन चिलीज आनी उदक घालून ताका बरें फायन पेस्ट करुया. सो तो काय बरो कालो आनी कोडयेकूय बरो कलर येतलो. सो हिंगा हांवें अरावंड 600 to 700 grams धाकट्यो सार्दीन्स ताल्ले घेतल्या. ताका आमी मीठ आनी हळदी पिठो लावन बरें मिक्स करुया आनी मॅरिनेट करुया आनी सायडीक दवरुया एक 10 ते 15 मिनटां. आतां कायलीन आमी नाल्लाचें तेल घालतलीं 2 teaspoon. तेचे उपरांत 2 व्हडले पियांव वा कांदे बारीक कातरलेले. ताका बरें आमी सॉटे करुया एक 2 ते 3 मिनटां. आनी उपरांत आमी घालतलीं एक व्हडलो टोमाट बारीक कातरून आनी ताका बरें आमी सॉटे करुया. सॉटे करून जातकूच धापून एक 5 मिनटां कूक करुया सो दॅट टोमॅटो बरो सॉफ्ट जातलो. तेचे उपरांत आमी ग्रीन मसालो घालतलीं आनी ताकाय बरें 3 ते 4 मिनटां मिडियम फ्लेमीचेर फ्राय करुया. आनी उपरांत धापून मसाल्याक वयर तेल येयसर आमी स्लो फ्लेमीचेर ताका कूक करुया. सो मसाला कूक जातकूच आतां आमी ताल्ले घालतलीं. आनी बरें जेंटली ऑर स्लोली ताल्ल्यांक अहेंच बेश्टें आमी मिक्स करुया. फास्ट फास्ट करपाक नाका नाल्यार ताल्ले मोडटले. नाल्यार अहें कायली घेवन बेश्टें आमी अहें हालोवया सो दॅट तें बरें सेटल जातलें मसाल्यान. आनी उपरांत 2 कपांक गरम उदक घालतलीं आमी शिजपाक. सो मिक्सरानूच उदक घालून आमी तोच मसाला यूज करुया. कांय वेस्ट करपाचें ना. आतां धापून आमी बरें एक 5 मिनटां मिडियम फ्लेमीचेर कूक करुया. जेन्ना खतखतो येता तेन्ना धाकटो स्पून घेवन बेश्टें आमी ताल्ल्यांक बेश्टें स्टर करुया आनी परतें धापून 5 मिनटां परतें कूक करुया ऑन मिडियम टू स्लो फ्लेम. आतां खतखतो येता तेन्ना आमी हिंगा थीक कोकोनट मिल्क घालतलीं अरावंड 1.5 cup. आनी बरें जेंटली परतें मिक्स करून आनी आमी हितून आतां सॉल्ट कितलें आहा तें चॅक करुया आनी अकॉर्डिंगली आमी थोडेंशें मीठ ॲड करुया एज पर टेस्ट. आनी परतें मिक्स करून आमी आतां लास्ट ताल्ल्यांक धापून बरें 5 ते 7 मिनटां मिडियम फ्लेमीचेर कूक करुया. Look at the color. It's so beautiful. So tangy, spicy and flavorful सार्दीन करी इज रेडी. शीताच्या वांगडा नाल्यार चपातीच्या वांगडा सामकी बेस्ट लागता. यू नीड टू ट्राय इट. बाय.